Sou Gleu Piranha. Deva Chadora Zoruya, Daja Bodira Zomuya. Deva Chadora Zoruya, Daja Bodira Zomuya. Sorres Bora Zoporu, Sotogra Boros Moto. Sorbes bora che modi, soglia poro su suorte. Bapace, anipetace, anipobi, tatmiace, navi. Amen. Sorbes bo tumce sobeasu. Tumce sobeasu. Mogace babundo e dauntia sonsarat. जिवीत बंद हाड़ूं आपको कृपा यमिसा भेटींत मगुया जायती पाटी देहाचो उलो बेऱ्या कानार घेतला मेळटल्यो संध्यो वापडून जिवीत बदलूंक कोडे आमी चुकल्या लोक संपर्क साधनाचो कोडे आमी दुरुपयोग केला हे पासो देवा लागीं बोगसणें मागया या आनी सगळ्या पात्यांक दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणया हांव पातकी सोरपता देवा आनी तुमकां भाव भयणी धरून म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बुड अपराध हे पासत भगिनी सदांच आमकां वार बरें सगळ्या देवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणी धर म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करूं आत्मन प्रार्थन मागता सर पुजेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकलूत को आमकां राखता आनी सांबाळटा एक विनायक पिढी आमकां राखल्यान सांबाळ्ळ्यार जायतें बरें बरेंपण पाव केलां हे वेळार देवाची तूस करून सगळीं बाराबर देवाक बकाळून म्हणया महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताज्या इश्टांक आनी संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सर पदिता देवपा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वाजता तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकले स्पुता सुमिया देवा देवाचे शिले तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्योच कर्ण्य करूंक जावं आमचे काळजाचे वत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्यार ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक
आमेन। इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप। त्या पर्वतार दलबाराचो सर्वेसपूर सगळ्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्सांचे एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो। सांबार बांबार गाडून रांदलोले आनी रुचीक जेवण आनी गाडून काडलोलो तरेतरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता त्या मोरणाचें चेदर पिंजतलीं। सासनाक मोरणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्याच्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेसपोर पुसून काडटलो। आख्या पृथ्वीचेर आपले पोरजेची लज तो पयस करतलो कित्याक सर्वेसपरान अशी भास दिलोली आसा। त्या दिसांनी म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विश्वास आसलो होच तो सर्वेसपूर ताचेरूच आमी विश्वास दवरतलो। ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उलास सोडटांव आनी संतोश भरीत जाता। सर्वेसपराचो हात ह्या पर्वतार आसा। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। सगळीं म्हणुया परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। पांचवी चार तुजी चोडवना थंय म्हाका विसो तूं दिताय तोंड उदका सोरी पावयताय थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय। मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय। जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। काडोकान कोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें। हुस्को ना लागींच तूं आसाय म्हजेशी सदांच तूं उबो। सांगाती तांड्या कोक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय। जबाब परमेश्वर म्हाका चोडयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। अजाप जावन दुस्मान पडयतात रुचीचें जेवण म्हाक वांटताय दोमदोमीत मातयार तेर घालताय। बोळेपण करपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली देवदाना तुज्या मोगाची। जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। सासणाचें बिराड म्हाक गावलें ओचीत घर म्हज्या देवाचें हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें। जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला। बागियोन पावलून फिलिपकाराक बरयलेले चिटीवेले वाचप। बाबा भयणीनो
दुर्बल तसो वोड ग्रेस्त कसो जिवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खुंयसरूय आसूं उपाशी रावंक वो पोटभर जेवंक खावंक सुकोलांत वो दुकोलांत जिवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकता. तरी म्हज्या हुस्क्या कोतींनी वांटो घेवंक तुमी बरी करणी केली. म्हजो देव आपलें व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उदकार सगळीं उबी रावया. Sorbes pora, tsui tsui sorbes pora. Sorbes pora, tsui tsui sorbes pora. Sorbes pora, tsui tsui sorbes pora. Sorbes pora, sorbes pora, tsui tsui. Vorto bab Jesuso. Moime von dev amso. Tumchi mot uzva daun. Tumcha aponyaso. कितलो उंच बरवसो उगडपो तुमकां जावं. सर्वेस परा चोय चोय सर्वेस परा. सर्वेस परा चोय चोय सर्वेस परा. सर्वेस परा चोय चोय सर्वेस परा. सर्वेस परा सर्वेस परा चोय चोय. सर्वेस पव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू नव्यान लोकां लागीं वपारणी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्या एका राजा परी सोरींचे राज. लग्नाक उडेक सांगलोल्याक आपोवंक हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनी एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणले, आपयलोल्याक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा, म्हजे पाडे आनी चोरबोयल्लीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरबा केली. एकलो आपल्या भाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्यान गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपली लश्करां धाडून त्या प्राणघातक्याचो भोस केलो आनी तांचो नगर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावो जालें फावो ना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्याकूय लग्नाक आपोवंक हाडात. आनी वाटा टिट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्याकूय बऱ्याक तशें वायटाक चाकरांनी जमयली आनी लग्नाचो वसरो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाचें न्हेसोण घालिनासतना तुंय आसलोल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा लग्नाचें आंगवस नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. तुवें सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लितलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विचून काडलीं थोडी. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाकांनी तुका क्रिस्ता. म्हाकाच्या भाव भंडो, आमी सबार फुकसां समयार आमी दुसऱ्यांक आमंत्रण दिता. थोड्यांक एक आमंत्रण दिवप आं तेणें म्हाका काजार सांगलोलें, हांवूय सांगता. वो तो सांगनाल्यार कितें म्हणटलो, शीण भागोवंक आमंत्रण दिता. वो हिंट मारपा
तेणे म्हाका काजर आपोवन आनी हांव मुद्दम वचून तें कार्ड दिता वीथ अ नॅगेटीव इन मायंड. वो हांव आमंत्रण दिता तुटलोले संबंद घट करूंक तो म्हाका उलयना, पूण तरी आसतना हांव तांगेर वेता आनी इनविटेशन दिता. वेगवेगळे मोल मोत वो जेवणाक आमी आपयता कसले समयार. हांव खुशाल, म्हाका जाय दुसरी खुशाल आसलोली म्हणून हांव आपयता. जावं म्हाका जाय आमी खुशाल, म्हजी भुरगीं खुशाल, हे बर्थडे समयार भुरग्या जवळ आमी अनाथ जाग्यार घरांत वसून ओल्ड एजीन वसून जेवण दिता. हे भाशेन आमकां खुशाल आसा दुसऱ्यांक खुशाल. वेगवेगळे मत वेगवेगळे इंतेसांव आमंत्रण दवरपाचें जेवणाक आपोवपाचें. पूण देव बापाचें आमंत्रण ताचें इंतेसांव म्हणल्यार बापाक जाय सगळीं खुशाल आसलोली. दुसरें म्हणल्यार तुटलोले संबंद घट करच्या निमतान देव बाप आमंत्रण दिता. कसलें आमंत्रण दिता काय? सर्गीचें जेवणाचें आमंत्रण. जेवण एक तुटलोलो संबंद जिरेवाचे चाली प्रमाणे बांदूंक एक सोयेक. आनी जेवणाची खबर पयल्या वाचपांत आमी पळयता जेन्ना जेवणा काडटा हांव दुसऱ्यांक खुशाल करता, हें म्हजें मन, हें देव बापाचें मन. ताकाच लागून आमी पळयता देव बापाचें मन पयल्या वाचपान इजायस प्रवचनाच्या पुस्तकान पर्वतार एक जेवण करता सांबार विंबार घालून थंयसर लोकांचो पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो, सासनाक बोनराचो भोस करतलो, दुखा पावता ती दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. खंयच्या वातावरणान हें पयलें वाचप काय? कोण दुखांक उडयतालो? इज्रायल पोरजा बाबिलोनेंत गुलामपण भोगताली, दुखां घडयताली. आनी हाकाच लागून एक बरवासो हे निराशी जाल्ले गुलामपण भोगतले बाबिलोन आसले जाल्यार पोरजेक देव भासायता खुशाल काय सूख. आनी जें तो देव भासायता तो पुरतो भासायल्या देसांत परतून जेरुजलेम बांदतात, परून परत ते देव टेंपल बांदतात म्हणून बाबिलोनसून ताका तांच्या काश्या दिसान हाडटा, तांकां खुशाल करता. हें देव बापाचें मन. दुसरे सुवातेर आमी पळयता मुखाचे बाबंड देव बापाक जाय आमी खुशाल मेल्या उपरांत. आनी हाका लागून आमकां शुभ वतना मेळटा. राजा आपल्या पुता जेवण करता आपयता सगल्याक. आतां मनान दवरचें जेवण कितें काय समज काय? खरें जेवण मेळटलें मेले उपरांत? जेवण म्हणल्यार ताचो अर्थ म्हणल्यार सुरू जेवण म्हणल्यार खुशाल काय? जेवण म्हणल्यार ह्या संवसारांत हांव देवाच्या उदक पाळो दिता आशिर्वाद. जेवण म्हणल्यार सोरीच्या राजाचो नेट म्हज्या जिवितांत हांव भोगतां. जेवण म्हणल्यार सगले परिस्थितींत हांव खुशाल. हांव कडेन गरीब, म्हाका कांय ना, पूण हांव खुशाल. कसले तरेचें जेवण देव भासायता म्हणटच हें त्या देवाक जाय. मनशांनी दुखी आसलो ताका नाका, पूण खुशाल आसलोली जाय. आनी हाकाच लागून ह्या शुभ वतना वरवीं आमी पळयता एक आमंत्रण कशें, एक शिडकावणी कशी आमी जे संवसारांत आसा ती ह्या देवाच्या उल्याक पाडो दिवं. खुशाल काय जेवण? आमंत्रण दमास्काचे वाटेर बागेंत पावलूक जेजू कसो भेटटा एक आमंत्रण दिता की आपल्या संबंदान जेवूंक पिडा पिडा ती बंद करूंक आपणाकूच परगटूंक. आनी हाकाच लागून बागेंत पावलू आमी पळयता दुसऱ्या वाचपान दुर्बोर तसो बोर्ड ग्रेस क्वेश्चन येवंक जाणा कसले परिस्थित तो खुशाल. इज कंटेंट वीथ वॉट ही हॅव. खुशाल कंटेंट म्हळ्यार खुशाल म्हाका कितें आसलें, कितें आसलो त्या कडेन जेजू आसलेलो. आनी ज्या मनशाच्या जिवितांत जेजू आसा तो सदांच खुशाल, तो केन्ना दुगी जावचो ना. आ म्हाका कांय ना, ताका वरें वस्तें आहाय, बरें बरें वस्तें आहाय, उणेंपण त्या मनशाक भोगचें ना. तशें बायगून पावलेच्या जिवितांत ताका उणेंपणाचो ना, आपणाक कांय ना म्हूण तो सगळे परिस्थितींत जिवंक तयार खुशाल.
त्या जेजू ताचे संगाताक आसलेलो. इफ यू आर कंटेंट वीथ जिजस डेफिनेटली यू वील नॉट हॅव अ ग्रीड फॉर द वर्ल्डली थिंग. जेजू म्हणजे सांगत आता तुका संवसारीक वस्तूंची संवसारीक ग्रेस्कायची आशा लागची ना. बगर तुज्या आशा नेच भाग्यूंत पावलो दमासा वाटेर ताका आमंत्रण मेळ्ळें जेजूक भेटूंक तुजी आशा ताच्या जिवितान वाडटा आनी तो त्या जेजूक परगट करता. मोगाचे बाब भयणीदो, देव बापाचें आमंत्रण उदार, कसलें इंटेंशन नाका, दोनी इंटेंशन आयले गेली, आपले परजे खुशाल करूंक आनी तुणटोले संबंद हे करूं. कारण जेवण म्हणटा तेन्ना केद ना काय हें सांगता ती भाशेन पयलें वाचप. मेसेनियक येरा जेजूच्या काळार हें घडटलें. सर्वेश्वराज पर्वत आमचे जेजू येयलो दुखेस्तांक, पातक्यांक, दुखी कोतीं गुंतल्यांक बुजवण दिवंक, पिडेस्तांक पेकोणी दिवंक, समाजांत भायर आयिल्ल्यांक वेंगेन घेवंक, हे भाशेन तांची दुकां पुसून तांकां खुशाल करूंक जेजू आयलो. हें पयलें वाचप त्या काळाच्या बाब इज्रायल परजेकूय संदेश आनी आयज जेजूच्याय काळार हो संदेश. हो जेजू मेसियास येतलो, तो सगळ्यांक खुशाल करतलो, दुकां पुसतलो आनी हेंच जाता. दुसरे सुवातेर मोगाचे बाब भयणीदो, देवाक जेजूक जाय आमी खुशाल हे संवसारांत आसलेली. आनी हाका लागून हें आमंत्रण कसलें आमंत्रण दिता, जिविताची नवसरणी करूंक आमकां आमंत्रण उलो करता. म्हणटकच हें आमंत्रण खुशालकायेन वांटो घेतल्यार आमच्या जिवितांत ही आंगवस आसूंक गरज. शुभतमा पळयता आंगवस नासलो मनीस येयलो जेवणाक भायर उडयलो. म्हणटकच आमच्याय जिवितांत हें देवाचे खुशालकायेन देवाचो आशिर्वाद मेळटलो वो हांव सगळे परतीन खुशाल आसतलो. फुडें म्हजे कडेन ग्रेस काय आसची ना, चोरीच्या राजाचो नेट म्हज्या जिवितांत भोगतलो जाल्यार न्हेसण गरजेचें आंगवस. कसलें न्हेसण? नवसरणेचें न्हेसण, द रिन्युअल इज द मास्ट टू एन्जॉय दॅट हॅपिनस एन्ड बिंग वीथ द लॉर्ड. बावार्थ म्हज्या जिवितांत आसूंक जाय, प्रमाणीक जिवीत म्हज्या जिवितांत आसूंक जाय, जेजू म्हज्या जिवितांत आसूंक जाय. हें न्हेसण आसल्या शिवाय, वय न्हेसण तुमी गायल्या शिवाय आतां ह्या संवसारांत खुशालकाय वो हें जेवण चाकूंक वो मेल्या उपरांत सोरींचें जेवण चाकूंक मेळचें ना. जिवितांनी सगळ्यो फुगड्यो घाता, एक धरून भेऱ्या कानार घेता देवाचो ताळो, एक एक निबान येता हांगासर पळयता शुभ निबान येतात. फुडें आमी कडेन जायत पाटी निबातात, कित्याक म्हजें संवसारी मन, हांव म्हजेच संवसारी पासून गूल जालो आसा, देखून हो देवाचो उलो साबार भासांनी म्हज्या कानार सादता तो म्हाका आयकूंक येना. संवसाराचे चोड गाजता म्हज्या कानार, संवसाराचें चिंतना सगळें. प्री ऑक्युपायड वीथ वर्ल्डली थिंग्स म्हणटाय आमी, वेन यू आर प्री ऑक्युपायड वीथ वर्ल्डली थिंग वील नेवर लिसन द वॉयस ऑफ द लॉर्ड. आनी केन्ना जिवीत बदलूंक पावचो ना. म्हणटकच संवसारी वस्तू कुशीन धरूंक देवाचो ताळो आयकूंक गरजेचें. हें आमंत्रण तुका खुशाल जाय जाल्यार हें आंगवस घालूंक वो आयचो सेवा दवर आमकां उगडास करता. एटॅचमेंट टू क्रायस्ट वील हॅल्प यू टू डिटॅच फ्रॉम द वर्ल्ड. जेजू चिटकून रावना तूं संवसाराक केन्नाच चिट सदांच संवसाराचो आशेचो जातलो. जेजूक चिटकून रावलो संवसार आशे जावचो ना, पूण जेजूची आशा तुज्या जिवितांत वाडटली आनी जेजूंतूच तूं खुशाल आसतलो. तेजो मोगाचे बाब म्हणदो, सोरीचें जेवण चाकूंक जाय. दुसऱ्या देवाचो आशिर्वाद हे संवसारांत. कंटेंट, बी हॅप्पी इन वॉट यू हॅव. वो सोरीचो राजाचो नेट भोगूंक जाय हे संवसारांत जाल्यार हो देवाचो उलो आयकूंक वय आंगवस बऱ्या कोरण्याचें न्हसोरणेचें प्रमाणीक जिविताचें बावाळताचें जिच्या तत्वाचें न्हेसूंक वायचो सेवा दवरूंक आमकां उगडास करता. वय देव म्हाका गिन्यान दिता, ग्रेस्काय दिता, वेळ दिता, कित्या पासत बऱ्यो कोरण्यो म्हज्या जिवितांत आदारूंक. ह्या वस्तू वरवीं हांवें म्हजे बावाळ वाडोवंक आनी प्रमाणीक जिवीत जेवंक. जर तर ह्या चाकरामाचेर
आमी तोरे नाकारले देवाचे आपोणे हांव सोरीचे सुख जेवण चाकूंक पावचो ना मेल्या उपरांत संवसारां हिंगा आहा जायत कोता हा पियामो कांय पडलोलें ना अत्म्याचें मेलो मरणा दिसा आख्खो दीस टेस्ट केलो सोरीचें जेवण चाकूंक मेळटलें काय व्हडलो मोठो प्रस्न प्रस आमी नियाड करचे हे धांवत्या संवसारांत थांबून देवाचो ताळो आयकून हे सोर्गीच्या जेवणांत ह्या संवसारांत आनी मेल्या उपरांत भागिल्ली आमी जावंक आमकां बाग मेळोवंक बापाचीच कृपा मागुया. उबी रावया आनी वेळार आमचीच भावार्थाची सतां सोगलीं बाराबोर आज जोडून उचारुया. सत मानता देवा सोर्ग स्वर्गार तुमीच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता जाचे एकले स्पुता आमच्या सुमिया तो पवीत आत्म्या गरबी गरबी सांबलो आंकवार मरे तांय जल्मलो पोच प्रकार ताणे कोस सुसले ताका कुसा जुळ्ळो तो मेलो आनी ताका निकिबिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसरेचा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर्वदेवाच्या उज्यान बसला तुंय तां जिव्यान मेल्यांतली मनसबी करून येतलो. सत मानता पवीत आत्म्या कातोलीक पवीत सभे भक्तांचो एक चार पात्रांचें भक्षणें कुडीचें जिवन पळोवण सासणाचें जिवीत आमेन. एवडा तुडे आमचो गरजो बापा मुखार भावार्थान घालुया. धर्मीक पुड्यारांनी आपले पोजेक देवाचे आपोवणें स्विकारून देवाच्या राजाचो संतोष भोगूंक तयार करूंक ताका देवाची कृपा मागुया. आमच्या राजकीय पुडाऱ्यांनी आपले पोजेची सेवा निस्वार्थी मनान करूंक आनी COVID-19 परिस्थिती बरे भाशेन हाताळूंक ताका देवाची जाणवाय मागुया. आमी सगळ्यांनी सोरींच्या जेवणांत वांटो घेवंक हे संवसारांत आमी देवाचें आमंत्रण स्विकारून फावत तें नवसुरणेचें प्रमाणीकपणाचें बरे कुन आंगवत आमकां तयार करूंक देवाचीच कृपा आमकां मागुया. लोक संपोग साधनाचो दूर उपयोग करिनासतना ताचो बरो उपयोग करून आमचे कुटुंबीक समाजीक आनी अत्मीक वाटेर आमची वाड करूंक आमकां देवाची साणवाय मागुया. बगडा बाप्पा कालतिकान बाळार्थान केल्ली तुज्या भुरग्यांची मागणी दयाळेन आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरवी आमेन. बसुया. म्हज्या बाब म्हणजे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व देवपाक मानता आसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके भविश्यभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणीन घालता तीन मागणी आनी देणी मानून घे ताचे उदेशी आमकां सोरींच्या आनंदाक पावय हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारवीया आमी ती सर्वेस्परा थंय बारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय वशे आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासणाचे देवा सर्व काड्या सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरी आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या
पायड्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवे आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणांत जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेंत स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलें आमकां दारां सोर्गींची तुगेलें आतां सगल्या देवतां भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तो बाराचो सर्वीस पोतो सोर्गानी संसार पोल्या तुझ्या वोय भोवा ओ सोर्गी तुगाचो चो सोर्वेस पोराची नभी एता थाकाचो ओ सोर्गी तुगाचो चो. बापा करोस तूं पवीत, तूं सगल्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून इंदेणी पवीत कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या निवडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जाता जाणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हजे रक्ताची काल्स नव्यान सासणें कोराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात. बावाडताचो बूट पोर घटुया सोम्याचेचो आमी ओवडो काता आनी काशीतले पिये पावी तू वय पवायेसो आमी तुजे मोरगुटो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सोरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो शिवतले आमा समेस्तांक पवीत आत्म्या बरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारले तुजे पवीत सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलिपनेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळीं याज्ञिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलीत कर तांकां तुजे टागोती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पडूंक वाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आं कुवार मरिया देवाची माई सांगातीर जो पोती बायगून जय बायगून धर्मता बायगून जबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूता कोवीद आत्म्याचे कोण सोर पदवेदार बापा सर बंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. धांवत्या संवसारांत देवाचो उलो आयकूंक जिवीताची नसोडणी करूं मेळटो संदेव वापडूंक हे भाशेन ह्या संवसारांत खुशालकाय आनी उपरांत सोरेच्या जेवणाक वांटो घेवंक आमकां मेळूंक ह्या संवसारांत आमची थोरी भाशेन तयारी करूंक आमकां आयती कर म्हूण बापा लागीं मागी आनी सगळीं जिन शिकयल्या मागडे म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सबस्काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता
तोरा आमकां जे उदार काकलो देन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तो जियेत आनी राजवट चलयता आमची काकलूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आयल्या ती सगळी सुभागी सोमिया तुवें आमच्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळतली बसुया सांगला ते भाशे आमी शेवटाक दितले एबड आमच्या काळजामनाची तयारी करुया आनी जेजू घेवंक तयार जावया उभी राहूया प्रार्थुया महिमेवंत देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमलेक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवी जेवणा वरवीं अदीक अदीक सपूर्णायेन ताच्या देव सोयबान आमकां वांटो दी हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन बसुया मातशें मिसा बाबतींत चोत्राय दवरची मिसाक येवंक कोणाकूच कायदो ना मातशें चोत्राय दवरची मिसाक येता जाल्यार खुशयेन येवचें दुसरे सुवातेर मिसां समुदाय प्रमाणे मांडलोलीं आसात म्हणटकच थारायिल्ल्या दिसाक तुमी येवचें पूण आपणाचे वस्तूंकी कोणेंच येवचें न्हय म्हूण मागता हांव मागता सगळें आजीचें आयल्याचें परचें ना तुमची थारायल्ली समुदाय आसा त्या दिसाक तुमी येवचें जेन्ना म्हयन्याचे पयल्या आनी तिसऱ्या वर्साचें मीस आसता तेन्ना खंयची समुदाय घालूंक ना पूण ते फामिलीचे 40 लोकांक मिसाक येवंक जाता हेर मिसां दिल्यांत भेटयल्यांत तांणी 5 जाणांनी मिसाक येवंक जाता तशेंच कोणाचोय वाडदीस वो लग्नाचो दीस आसल्यार तांणी मिसाक येवंक येता पूण आमकां मातशें कळयल्यार बरें जातलें उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात किद्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Jesus, oh.